आमी आसा दुधाळ पिल्लगाळ काले हांगसर, जो सांगे तालुक्याचो पार्ट जावन आसा, तशेंच सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सी अंडर येता। आनी ह्यो ज्यो आसा ह्यो कॉरी ज्यो आसा, स्टोन कॉरी, ह्यो तुमी पळयता की उदक भरोन ह्यो खंय तरी डेंजरस जायत आसा। आमी पळयता की कितले जाण कॉरींक जीव दिता नाल्यार बुडोवन मरता, पोवपा म्हणून येता, पिकनिकेक येता। तशेंच ह्यो ज्यो आसा ह्यो खंय तरी सरकारान हितून लक्ष घालपाक जाय। एक तर इलिगल चलता, कसलें परमिशन ना, तरी आसतना आमच्यो ऑथॉरिटी जे आसा हेंचे जो पर्यंत कितें एक्शन जायना, कन्सर्न पोलीस जे आसा, पोलीस उरले ऑथॉरिटी जे आसा हेंचे जो पर्यंत स्ट्रॉंग एक्शन जायना तो पर्यंत हेंचे कोणूच कांयच करपाक शकना आनी कोण एक्शन बी घेवपाना। सो त्या खातीर ह्यो खंय तरी पुरोवपाची गरज आसा। तशेंच तांकां सायडीच्यान फेन्सींग करपाची गरज आसा। ह्यो सगळे फेन्सींग